सद्याक जनरली आमी जी अपेक्षा दवरतात, अलायन्स बी जाता तेन्ना एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जावचो पडटा. हांगा अनकॉमन मॅक्झिमम प्रोग्राम जावपा लागला. म्हळ्यार तांगे कॉमन कितें कांय ना, सगळें अनकॉमनूच आसा. हो करता ताका परवडना, हो तो करता तो हाका उस्तुरी वता, अशी वेगवेगळी गजाली जावपा लागल्यात. तातूंत भितर आतां जॉयल फ्लोट करता की ग्रँड अलायन्स न्ही, एंड अलायन्स, बरोबर न्ही? बीजेपी काँग्रेस एंड अलायन्स, अशी एक विचित्र परिस्थिती तयार जाल्या. तर ग्रँड अलायन्साची एंड अलायन्स जाली. कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जावपाक आरजीचे पयले 2-3 मुद्दे आसतले पळय न्हू, ते बाकीचे पार्टी एक्सेप्टूच करपाक शकचे ना. फक्त गोवा फॉरवर्ड करपाक शकता घडये, गोवा फॉरवर्ड त्या लायनीचेर येवपाक शकता, पण तेजो तितलो ऑल गोवा तशें तेजे ना, आवाट ना, आवाट ना, जावपाकच शकना म्हणटा ते पांडुरंग. जावपाक जाय, जातली अशें सगळ्यांचें आसता न्ही. म्हाका सांग, एमजीपी पार्टीक घेवन येवंक नाशिल्ले, ताजो हात धरून बीजेपी येवंक ना, बीजेपी नॅशनल पार्टी न्ही, एमजीपी प्रादेशीक पार्टी आशिल्ली, रिजनल पार्टी आशिल्ली, बरोबर. सो काय पॉसिबिलिटी ना अशें कांय ना, जावं शकता, कांय गोश्टींचेर जावं शकता, कांय मुद्द्यांचेर जावचें ना. पूण एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जर ठरयतलो जाल्यार सगळ्या पार्टींचे पॉयंट्स भितर आसपाक जाय न्हू, एकट्याचेच नासतले भितर न्ही.